सोनशीचो विषय ह्या तरेचो हा की सगळे मध्यस्थ करून मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्ली आसा। सोनशीचे गावाचे ट्रक बी चलता मायनिंग आणि थंय जी मायनिंग चलता मायनिंगची बी गरज हा। लोकांनी 5 वर्सां अक्षरशः सामके त्रासान बिकट परिस्थिती लोकांची जाल्ली। माझे अशें मत हा की कसल्याय परिस्थितीन ट्रान्सपोर्टेशन बंद करप न्हू। चर्चेच्या माध्यमांतल्यान कितें विषय सोडूंक जाय ते विषय सोडूं शकता आणि मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी इनिशिएटिव्ह घेतलेले आसा। आणि दुसरी गोष्ट की माझे मत की कसलीय गोष्ट चर्चेच्या माध्यमांतल्यान सोडूंक जाय। हे रस्ते बी ऑब्स्ट्रक्ट करून मायनिंग बंद करून जर मायनिंग जर परत बंद पडली 5 वर्सां मायनिंग बंद पडलेली लोक त्रासान पडले रस्त्यार एकदम बिकट परिस्थिती लोकांची जाल्ली आणि ह्यान फुडें ती परिस्थिती जावं नये। आणि हे लोक आपले काही प्रमाणात जो लोक हा त्यांनी विचार करूंक जाय की मायनिंगची बी गरज हा। विषय जे कितें हा ते तुम्ही उलोवन सोडू शकता पण आय एम टोटली अगेन्स्ट ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ रोड ब्लॉक एंड हे सगळे गोष्टी म्हाका मान्य ना।